कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्यान जेजू जेरुजलेमाक सोडून गेलो. देवळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटायतले व्यापार करूंक आपआपल्या मांडार बसून आसले. हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायलें. वाटावकारांचें मांड ताणें ओमतें घालें आनी तांची नाणी शिंपडायली. पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो, काडा तें हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर वेपाराची सांत करिनाकात. तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असरियें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी तीन दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भवनांनी भयणो, कार्मेल मायेच्या फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसांचे नव्यान आज तावन आमी प्रारंभ करता. आनी आज आमी मनशाच्या कुडींत सोबाय दाखल्लो जेजू ह्या विशयाचेर थोडो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. सोबाय म्हणटा आसतना पयलें आमचें मोती घेवचें कितें? पयलें आमच्या मोती घेवचें आमची भायली सोबाय. भितरल्यान कितलेंय वायट आसूंदी, पोकळ आसूंदी, भायर मात्र सोबीत आसाचें, भायल्यान मात्र सोबीत दिसाचें. त्या दुखून आमची भायली सोबाय सोडूंक आमी हर प्रयत्न करता. बरें नेसण आमी नेसता, डायट आमी करता, एक्सरसायज आमी करता, जिमाक वता, लेखाचें आमी खाता, मोटाय देंवयता. फिटनेस इज माय विटनेस म्हणून आमची कुडीची सोबाय सोडूंक दीस रात आमी पेसाडता. पूण म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, देवान आमकां ताच्या स्वरुपायेन रचला, ताचें सारकें आमकां केलां. पळया, कोणाय की ताणें विद्रूप करून रचलें ना, कोणाय की ताणें सोबाय दिनासतना रचलें ना. रचल्या हर एक मनशाक तांच्या तांच्या सैमा प्रमाणे ताणें सोबायेन नेटयला. आनी ती सोबाय ताणें साक्षाक तो आमचे मदें आयलो, आमचे मदें रावलो आनी आमचे मदें तो जियेलो. पोरन्या तेस्तमेंतांत देवाचें हाजीरपण आमकां देवळांत पळोवंक मेळटा. निर्गमन पुस्तकांत देव म्हणटा, हांवें तांचे मदें रावच्याक म्हाका एक पवित्र स्थान तयार करा. सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत पयल्या पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा. देवाची सोल्या पेट देवळांत आसली आनी देवाचें हाजीरपण थंय आसलें. त्या दुखून जुदेव लोक देवाचें हाजीरपण बोगच्याक वा पळोवच्याक देवळाक वेतलो. कित्याक इजाया प्रवचनाच्या पुस्तकांत अध्याय 50 वाक्य 7 देव म्हणटा, म्हज्या मागण्याच्या घरा हांव तांकां संतोश भरीत करतलो आनी म्हजे वेदीचेर ताणी हाडल्यो होम बल्यो आनी यज्ञ म्हाका पसंद जातल्यो.
आणि मुझे घर सर पडजांक मागण्याचे घर म्हणून म्हणतले. अशें देवाचे हजीरपण आमकां देवळांत पळोवंक मेळटा. त्या देखून पास्क परबेच्या पयले सक्कड लोक, सक्कड जुदेव लोक जेरुजलेमाच्या टेंपलाक भेट दितलो. तांच्या तांच्या घरांत हांवन पारवे, बोकरे वा गोरवां देवाक होम बली जावन भेटोवन दिवंक ती व्हरूं येतले. पूण मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे आयंब नातल्ले वा निस्कळ वस्तू मात्र देवाक भेटोवन दिवंक जाय आसलें. पूण हाडिल्ल्यो सोर वस्तू देवाक भेटोवन दिवचे पयले पारखून पळेवची दस्तूर त्या देवळांत, जेरुजलेम देवळांत आसली. ते देखून जुदेव मुखेली दुडू करच्या इराद्यान, बिजनेस करच्या इराद्यान हाडिल्ल्यो सोर वस्तू पारखून सक्कड समा आसल्यारी कितें पूण नेप दिवन तांकां फाटीं धाडटले. पारव्यांचे पाकाटे समानांत, गोरवांचे पांय समानांत, बोकऱ्यांचे कान समानांत अशें म्हणून तांणी हाडिल्ल्यो सोर वस्तू देवाक भेटूंक योग्य न्हय म्हणलें बरी ते तांकां सगळ्यांक फाटीं धाडटले आनी ते स्विकार करिनातले. चिंत्या आमच्या घरा आमी कश्टान घाम घळोवन आमी रांदई करता आनी केल्ली रांदई आमी मार्केटीक व्हरून वेता. पूण तो वेपारी कितें करता, आमी हाडिल्ली ती रांदई पारखून पळयता. ती सक्कड समा आसल्यारी ती रांदई फ्रेश ना, ती रांदई पाड जाल्या, ती रांदई कुसोवन गेल्या अशें म्हणून तो आमकां सांगता आसतना आमकां कितें भोगता. तिस्स परिगत जावन आसली त्या लोकांचो. दुबळो लोक उपाय नासतना देवळांत विक्रपाक आसुल्ल्यो त्योच वस्तू कितले मोल दिल्यारी काण घेवंक रेडी आसुल्लो. तितलें मात्र न्हय, तांणी हाडिल्ल्या तांच्या दुडवाक मोल नातल्लें. तांणी दुडू अदली बदली करून घे जें आसलें. अशें अदली बदली करून घेता आसतना तांच्या दुडवाच्या नीज मोलाच्या की उणें मोल ते बांदतले. म्हणजे आतां हांवें 10 रुपये दिल्यार म्हाका 5 रुपये पाटी मेळटले. अशें जायत्यो अव्यवहार देवळांत जावन आसलो. ते पळयलो जेजू कितें करता, सगळ्यांक भायर धांवडयता. कित्याक तें ताच्या बापाचें घर जावन आसलें. चिंत्या आमच्या घरच्या आंगणांत कोंब्या काट वा जुगारी जावन आसा. आमकां कळीत नासतना जुगारी हें पुरो जावन आसा. हें पळयल्लें आमी कितें करता आसूं दी म्हूण ओगेत आसता गे, बिलकूल ना. कितें म्हणी कर ना आमी तांकां धांवडयता नातल्यार पुलीस कंप्लेन दिता. कित्याक तें आमचें घर आनी तेंच घडलें जेजूच्या जिवितांत. कित्याक तें ताच्या बापाचें घर जावन आसलें. त्या देखून तो सगळ्यांक भायर धांवडयता आनी तांकां चॅलेंज करता. आनी कितें तें चॅलेंज, हें देवाळ तुमी मोड घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें उबारतलो. म्हणजे तुमी म्हाका कुरसार मारा आनी परत्यान 3 दिसांनी हांव परत्यान जिवन दोडटलो. तितलें मात्र न्हय, रसल्या मनशाच्या कुडींत हांव बिडार करतलो आनी तें म्हजें देवाळ जातलें. पळय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पोरन्या टेस्टामेंतांत देवाचें हाजीरपण आमकां देवळांत पळोवंक मेळ्ळें आनी तेंच देवाचें हाजीरपण आतां जेजू क्रिस्ता मुखांत्र हर एकल्या मनशाच्या कुडींत रिगला. म्हणजे आमी सक्कड देवाची मंदिरां जावन पावल्या, देवाचें टेंपल जावन पावल्या. अविलाची सांतेरस म्हणटा आमी सक्कड जेजू क्रिस्ताची कूड. म्हणजे आनी एक टेंपल, आमचे दोळे, आमचे कान, आमचे पांय, आमचे हात सक्कड जेजूचेच. त्या देखून आमच्या दोळ्यांत धावन तो सोबाय देखता, आमच्या कानांत धावन तो बरें आयकूंक शकता, आमच्या हातांनी तो आशिर्वाद दिवंक शकता, आमच्या पांयांनी तो बऱ्या वाटेक चलता. तशेंच सांपावलूच्या पत्रांत, कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत
तो म्हणता आम्ही सकड जेजूची अनेक कोड आणि हर एक लोई ती सोसांडो त्या दुखून हर एक दीस मिसा वेळार एवक्रिस्ताच्या वेळार जेजू आमकां ताच्या पवित्र हातांनी घेता आणि म्हणता ही मुझी कूड म्हज्या भाव आणि भयणी हांव आणि तूं जावन आसा जेजूची अनेक कूड त्या दुखून ताच्या पवित्र हातांनी तो घेता आणि म्हणता ही मुझी कूड आणि तो मोडता म्हाका न्हू जेजू आमकां मोडता कित्याक आमकां नवी रचना करच्याक ताचे थंय आमकां संपूर्ण करच्याक तो मोडता तितलें मात न्हय आमचे थंय सोबाय सोडूनच्याक तो आमकां मोडता आमचे थंय वस्ती करच्याक तो आमकां मोडता ताणें बिडार करचो जागो सोबाय नेटोवच्या खातीर तो आमकां मोडता पळया वाडल्लो रूख कातरल्यार मात्र तें मेज जाता कदेल जाता बांक जाता तशेंच एक फातर चेंचल्यार मात्र ताका सोबाय दिवं येता तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू आमकां मोडता सोबीत रचना करच्याक आमकां तो मोडता कशें आमकां तो मोडता आमच्या लागशिल्ल्या मोगाळ मनशा मुखांत्रच तो आमकां मोडता आमच्या आवय बापाय मुखांत्र आमच्या भुरग्या मुखांत्र आमच्या इश्टा मंत्रा मुखांत्र गोवा मुखांत्र बायले मुखांत्र तो आमकां मोडता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूक आमकांच आमी मोडूंक सोडया नवी रचना जावच्याक आनी ताणें आमच्या कुडींत बिडार करच्याक आमकांच आमी जेजूक मोडूंक सोडया आनी दुसरें जावन आमची कूड आमी जिवे बलिदान जावन देवाक भेटोवन दिवया म्हणजे आमची थंय आसली ती रक्तमासाच्यो ओड्ड्यो खुशालकाय स्वार्थ हे सकड देवाक आमी भेटोवन दिवया कित्याक तो आमचे थंय सोबाय सोदता आमचे थंय बिडार करूंक तो येता त्या दुखून म्हज्या मोगाच्या भोंवणेर म्हण जिवें बलिदान जावन आमचे थंय आसचें सकड उणेंपण आमची अस्कतकाय सकड आमी देवाक भेटोवन दिवया आनी निमाणें जावन हेरां थंय सोबाय सोदूंक आमी प्रयत्न करया सोबाय पळेवची आनी सोबाय सोदची हो दोन वेगळ्यो संगती एकली माथारी बसार उबी रावल्या आनी बसून आसली सकड तिका पळेवन आसात ती सोबाय पळेवन आसात पूण एकलो उठोवन आपली सीट तिका दिता तो त्या व्हडली माये थंय सोबाय सोदता तशेंच फुडें गेल्लो एकलो एक्सिडेंटांत संपडून मार्गार पडटा पूण थंय भोंवतणी आसुल्लो लोक सोबाय देखता व्हिडियो काडटात पूण तांतलो एकलो वचून ताका उखलता आनी अस्पत्रेक व्हरता तो त्या घायिल्ल्या मनशा थंय सोबाय सोदता म्हाका अशें न्हू आमी सोबाय पळेवची मनशां जावंक नजो बगर सोबाय सोदची मनशां जावंक जाय कित्याक जेजून आमच्या कुडींत सोबाय पळेवंक ना पूण सोबाय ताणें सोदलें आनी आमच्या कुडींत तो रावंक आयलो मरेमय जावन आसा आमा सर्वांक प्रेरण तिणें देवाक वावयलें वागयलें आनी परगटलें मात न्हय देवाची सोल्या पेटती जाली म्हणजे देवाचें जिवे मंदीर जावन देवाच्या हाजीरपणाचे संकेत ती जावन पावली त्या दुखून मागया तीस मरेमय आमच्या कुडी वरवीं देवाचें हाजीरपण आमी सदांच भोगच्याक आनी आंतरीक सोबाय सोडूंक देवाचें मंदीर जावन आसची आमची कूड सर वायटांतलें शुद्ध दवरूंक जाय आसची कृपा आनी आदार बेसांवां आमकां फोव करून दी म्हणून आमी मागया आमेन कार्मेल सायबिनेचें नवें बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नवें आमेन हे भगवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटांव अपनाकस चरणदासी म्हूण लेखल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली जेजून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली आतांय
तुका तुझ्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्या दृढ पातयेणीन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या ते सावां पासूत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराकता वल्लो तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमचो बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सदा सांबाळ दो. जे
Check.